भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. हर एक दिसा मागण्यान भाग घेवन हर एक देवचित्रां बळवून जावन हर एक दिसे कुटाम जावन आमी सांगाता मेळटा आसतना 2025 भागी नवे वर्स तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाच्या सर एका संद्या. तसो देव तुमच्या मुखान येतलो. तसो देव ह्या वर्सा दोंगो समतोल करतलो. तसो देव काश्यांच्या दारांची फोड करतलो. तसो देव लोंकडाच्या आडंबे मोड रोडयतलो आनी तो देव तुमकां आरोन धरतलो. उतार ह्या सकाळच्या वेळा आमकां अशें म्हणटा इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:3 वळ 15 आमकां अशें म्हणटा की हांव सर्वेस्पर तुमचो पवित्र देव. हांव सर्वेस्पर तुमचो पवित्र देव. इस्रायलचो रसनार तुमचो राय. सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता. म्हज्या मोगाचेनो ह्या वर्सा आमचो देव आमकां राखून व्हरतलो देव आमकां सांबाळून व्हरतलो देव. आज अशें म्हणटा की सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता. इस्रायल पर्शेक दर्यांतल्यान रस्तो केलो मात्र ही उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता. दर्याची लारा येवच्या बारादीक लहरांमध्ये त्या देवान वाटकन इस्रायल पर्शेक सुरक्षीत तरान पावयले. त्या खातीर म्हणटा की परतून इसाया प्रवाद्या पुस्तक 40:3 वळी 14 आमकां अशें म्हणटा की तुमच्या पासून हांव दुतांक बॅबिलोनाक धाडटलो आनी बंदखणीचे सगळे आडंबे हांव मोडून उडयतलो. बंदखणीचे सगळे आडंबे मोडून उडयतलो. बंदखणीतले सगळे आडंबे बंदखणीचे सगळे आडंबे आज उतार म्हणटा की आनी बंदखणीचे सगळे आडंबे हांव मोडून उडयतलो. एक बसवणी म्हज्या मोगाचेनो ह्या बसवणीच्या पत्त्यांनी देवन हो म्हयनो हे वर्स आमी आराम करया. परतून म्हणटा किर्तनांत 22:5 वळी 11 साम 65:11 उतार अशें म्हणटा वर्साचेर दवरताय तुज्या उदारपणाचो मुकुट. वर्साचेर दवरताय तुज्या उदारपणाचो मुकुट. परतून म्हणया
वर्साचेर दवरताय तुझ्या उदारपणाचो मुकुट परतून एपडी म्हणया आमी वर्साचेर दवरताय तुझ्या उदारपणाचो मुकुट तुझी पावलां पडल्यात थंय वमतात त्या सुभागपणांत हर एका दिसा देवाच्या पावलांत आमी आसरो घेवंक जाय निर्गमनांत 14 वळी 15 16 आणि 21 एकडी उतार अशें म्हणटा की वाचची आमी निर्गमनांत 14 वळी 15 16 21 एकडी वाचची आमी सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें तूं म्हाका कित्याक भोव मारताय तूं म्हाका कित्याक भोव मारताय जेन्ना मोइशे तांबड्या दर्या लागीं उबे रावन फाटल्यान फारावेची व्हडली सैन्य आनी मुखल्यान दर्यो तेन्ना देव मोइशे देवाक भोव मारूं सुरू केलो देवा आतां हांवें कितें करचें ही परसा म्हाका फुरपुरता हांवें कितें करचें तूं म्हाका कित्याक भोव मारताय इस्रायेलांक पयण फुडें व्हरूंक सांग तुजी बेतकाटी थंय उबार तुजो हात दर्याचेर विस्तारून दवर आनी दर्याचे दोन वांटे जातले ह्या वर्सा भिवची गरज ना देवान तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज तुमचे पयण फुडें घेवन वचा आज सांफर तुजें कुटुंब तुज्या भुरग्यां बाळांक समस्यो इराराय आज देव तुज्या पक्षान आसा रोमन्स 8:31 देव तुज्या पक्षान आसा जेरोमिया 32:27 तो देव तुका सांगचेत आसलो सोडचेत आसलो न्हय लूक 1:37 देवाक असाध्य म्हणलें कितें सुना कित्याक रोमन्स चॅप्टर 8:35 देवाच्या मोगातान तुका मेकळें करूंक कोणाचेरूच जायना साम 46:7 दळबराचो सर्वेस्पर तुज्या सवय आसा साम 121:2 हर एक दिसा तुका आदाराक पावसो देव तुज्या सांगात आसा आयसाया 41:10 कित्याक तूं भिवची तुवें गरज ना तुजो देव तुज्या सांगात आसा एक्सोडस 14:14 हर एक दीस तुजो देव तुजे जुस्ता जफानिया 3:17 तुजो देव तुज्या मोदें आसा परत म्हणटा जकारिया 2:9 हर एक दीस उज्याचो पागोर जावं तुजो देव तुज्या भोंवतणी आसा ह्या वर्सा म्हज्या मोगाचेर आयसाया 66:13 जसो एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता थंय वर्त्या रितीन तुजो देव तुका बुजयतलो आनी राखतलो आनी सांबाळटलो त्या खातीर हर एक बसवण्याच्या उतराचेर भरोसो दवरया म्हज्या मोगाचे न्हू आनी आयचो दीस मात्र न्ही हो म्हयनो मात्र न्ही सगळे वर्स संतोष पावा देवाक अर्घा दिया परतून आमी वाचया निर्गमनांत 14:15 मुखार आमी कंटिन्यू करया आमी तुजी बेतकाटी उबार तुजो हात दर्याचेर विस्तरून धर आनी दर्याचे दोन वांटे जातले वांटे करतलो तूं कित्याक आज तुका विसरून काडला फाटल्यान कोणी तुका फुरफुरते रावूं दी मुखल्यान कोणी आडपांय दिवं दी हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेतलो हांव तुजो देव तुका सोड घालचो ना हांव तुजो देव तुका राखून व्हरतलो हांव तुजो देव तुका सांबाळून व्हरतलो हांव तुजो देव तुज्या आदारा पावतलो त्या खातीर कितें घडलां फाटी थंय चिंतून करगा नाकात गेल्या वर्सा ताणें कोर्टान केस घाली गेल्या वर्सा म्हाका अशें जालें गेल्या वर्सा कॅन्सर जाल्या भिया नाकात ह्या वर्सा देव तुवें जिवितान एक वर्ती मांडावळ ही वर्ती वाट तुका दाखयतलो त्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी देवाक अर्घा दिवया ताका स्तुती करया वाखाणया कित्याक आमचो देव वर्तो देव आमचो देव विस्वासी देव आमचो देव मोगाळ देव जावन आसा आमी गायन घेवया दीस उदेला म्हणून ह्या गायनान देवाक अर्घा दिता आसतना आयचो दीस संतोष असो संभ्रम असो आशिर्वाद असो बेसांव असो आयचो मात्र न्ही हर एक दीस सोम्याच्या कृपेन भरलेलो जावं दी 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to म्हणटा उतार अशें म्हणटा की सदांच खुशाल जाया खाळा नासतना म्हाका सर्व घडीतनी देवाक अर्घा दिया क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान आसल्या तुमच्या तो इतलेंच खरें जाय आयच्या दिसा ते सगळे सांगाता मेळून देवाक अर्घा दिया स्तुती करया आनी वाखाणया सगळे म्हणया आमी दिसुदेला जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला परतून म्हणे दिसुदेला सोडवणेचो दीस देवान आमकां दिला 2025 आशिर्वादाचे वर्स 2025 बेसांवाचे वर्स 2025 परवशाचे वर्स
कर्तर म्हणे दीस उद्याला सर्वांसो दीस वैसम्या तुझ्या बसवण्याचे नाम पद्यता जेजू आयला जेजू Psalm 77 verse 1 देवाक हांव उलो मारता हांव देवाक उलो मारता आणि तो म्हाका आयकता देवाक हांव उलो मारता हांव देवाक उलो मारता आणि तो म्हाका आयकता म्हज्या आगंतुच्या दिसा सुम्याक हांव सोदता रातच्या वेळार विश्व घेवन आसतना म्हजे हात उबारून रावता म्हजो आत्मो भुसमून इन्कार करता देवाचो उगडास करता आणि सुस करता नियाळ करता आणि म्हजो आत्मो विरता देव म्हज्या आदाराक येता सर्वंत जेजू हालेलुया हालेलुया अर्घा तुका जेजू पदवी तुका जेजू महिमा तुका जेजू होगळाप तुका जेजू गीत गावया Psalm 91 verse 3 तो तुका निवारतलो सिकाराच्या पासांतलो या वर्सा आणि मरणानी पिडेंतलो आपल्या पाकांनी तो तुका धांपून धरतलो ताच्या पकडाच्या मदून आश्रय मेळटलो डाल आनी कवच तुजे विस्वासी पड हालेलुया Psalm 91 verse 5 रातच्या आकांताची दिसावळा भोंवतल्या भणाची कसल्या पिरांत तुका आसचेना Psalm 91 verse 6 काळोखान भोंवतल्या मारीच्या पिडेक दनपराचे नाश करतल्या करगांव तूं भियोचो न्हय काळोखान भोंवतल्या मारीच्या पिडेक दनपराचे नाश करतल्या करगांव तूं भियोचो न्हय भियोचो न्हय भियोचो न्हय त्या समय अर्घ दिवन म्हणया वेळा हालेलुया गीत गावया म्हणया मी हालेलुया वी प्रेज यू ग्लोरी महिमा वाकणी स्तुती होगळा तनिया आयसो दीस आशीर्वादाचो जावं दी आयसो दीस बेसवाचो जावं दी हे सगळे 2025 सगळे वर्स आशीर्वादाचे बेसवाचे दैवी कृपेन भरलेले येवकर सगळं अनुभव करचे वर्स पवित्र आत्म्यान भरचे वर्स देवसाला पाठ करचे वर्स देवसाचे गुतांतर पैस करचे वर्स आशीर्वादाचे वर्स बेसवाचे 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 बेसवा पिडेस्ताचे कष्टतलाचेर दुखा गळेतलाचेर हिरार नसताचेर असमाधान असताचेर जाणकले बेसवा देवने होते देवने होते देवने होते देवने होते जेजू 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 हालेलुया हालेलुया जेजू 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 एक दिस दैवी सगळं हर एक दिस त्यांना तीन वचन आराधना करताना अनुभवाची कृपा प्राप्त जाऊ दे जेजू जेजू पिडेस्ता भलाकी मिळू दे या वर्षा हर एक कष्ट सुटून असून या वर्षा दैवी सगळं देवने होती साणवायची आत्मा देवने होती भुरगी पवित्र आत्म्या भरू दे तरनाट्य पवित्र आत्म्या भरू दे तरनाट्य पवित्र आत्म्या भरू दे दैवी सक्ता भरू दे दैवी सक्ता भरू दे दैवी सक्ता भरू दे दैवी सक्ता भरू दे जेजू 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 ते उतरान दैवी सक्ता भर ते उतरान तुझे उतरान तुझे उतरान तुझे उतरान फळवंत कर फळवंत कर फळवंत कर फळवंत कर जेजू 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 हालेलुया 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 We praise you, Jesus. We glory. आशीर्वाद देवाने होते आशीर्वाद देवाने होते बेसवा देवाने होते सगळे वरस सगळे महिनो देव तुमका जाणकला राखून वरू दे सगळे वाईट सुटका आणि सर्व प्राप्त जाऊ दे देवसरचे सगळे नपाईस जाऊ दे सगळे नेगेटिव्ह एनर्जी नेगेटिव्ह स्पिरिट आमच्या जिथं पैस राहू दे हर एक दिस देव आमच्या मुखला करते असा देव आमका सोन घालसोना देव आमका राखून भरते असा आमची नावां त्याच्या हाताच्या तळट्याच्या कांते इल्ले असा तो विश्वासी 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 Praise you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. మగచను
या सकाळीच्या वेळा देवाक आमी अर्घ दिल्या ताचे दैवी सगत आमी अनुभव करून घेतला ताचे कृपेन आमी भरल्या उतार आज आमकां म्हणटा इजाया प्रवाद पुस्तकांत 29:9 ओळी 3 अनेक बसोनी Isaiah chapter 49 verse 3 उतार आमकां अशें म्हणटा की ताणे म्हाका म्हळें इस्रायेला तूं म्हजो सेवक इस्रायेला तूं म्हजो सेवक तुझे उदेशी हांव म्हजी महिमा हांव दाखयतलो म्हजी महिमा दाखयतलो तुझे उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. तुझ्या उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो तुझ्या उदेशी तुझी भुरगीं ह्या वर्सा आशिर्वादांनी भरतली तुझ्या उदेशी तुजो जागो आशिर्वादांनी भरतलो आयच्या दिसा तुझ्या उदेशी तुझे सगळे एंटायर फॅमिली वर्त्या आशिर्वादांनी भरतलो कित्याक देवान तुका विसरून काडला तर आज मागलाय प्रत्येक तरा आयचो दीस एक वर्तो दीस जावन आसा त्या तरी जफानिया 3:20 उतार आमकां म्हणटा इकडे वाच्चे मी जफानिया प्रवाद पुस्तकांत 23:20 आमकां अशें म्हणटा की त्या वेळार हांव तुमकां वाट दाखयतलो त्या वेळा हांव तुमकां वाट दाखयतलो त्या वेळार हांव तुमकां एकठांय त्या वेळा हांव तुमकां एकठांय करतलो हांव तुमचे निर्पाक पयस हांव करतलो तुमचे तेन्ना निर्भाग ह्या वर्सा देव तुमचे निर्भागपण पयस करतलो देव तुमचे उणेपण पयस करतलो देव तुमची अस्कत करना पयस करतलो मुखार पृथ्वीच्या सगळ्या पर्जामध्ये तुमकां मान आनी पृथ्वीच्या कीर्ती सगळ्या पर्जामध्ये तुमकां मान आनी तुमकां कीर्ती मान आणि कीर्ती लाभाशे करतलो मान आणि कीर्ती गेल्या वर्सा कोणेय तुजो मान भोग केला जावं तुका सकयल गेला जावं तुका समाज वैर दिवना जावं ह्या वर्सा तुजो देव तू राखून वर्सो देव तुजो सांबाळून वर्सो देव तुजो मोग करचो देव तुका परतून मान आणि कीर्ती तुझ्या तू देशान तुझ्या ऑफिसान तुझ्या जाग्यान तुझ्या कुटुंबान परतून तो देव तुका फावो करतलो उतार म्हणटा आमकां इजाया प्रवाद पुस्तकांत 22:3 वळी 18 इकडे वाच्चे आमी आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 18 to 19 इकडे वाच्चे आमी पूर्वी कितें घडला तासो उडास करिनाका नाल्यार परतुनी त्या वर्सा तशें जाल्ले त्या वर्सा अशें जाल्ले ते वर्सा अशें जाल्ले म्हणटे रावं नाका देवाक एक घडी जावन आसा जायत्या बाबडीने सांगचे आयकला कोविडा द्वारे बिझनेस लॉस जालो कोविडा द्वारे कश्टाक सांपडल्या कोविडा द्वारे आमी अनवराक सांपडल्या म्हाका उडास आसा कोविडाच्या वेळार घर अर्द्याक रावले ह्या कुटुंबाचे सगळे घर कोविड एंड जाता पर्यंत ते घर पोंता पावले काम ना गोबायला दोगांचे ताणें कितें केलें म्हज्या मगाचे न्हू घरांत रांदून दुसऱ्या दिवंक सुरू केले ते हॉस्टेलांनी आसले लागीं आनी कितें पुरो घरांच ताणें कूक करन होम मेड घराच करन जे तांची कामां गेल्ल्या वेळार ताणें म्हणजे घराच कितें पुरो रांदून दुसऱ्यान आनी म्हणटात की कोवीड आमकां एक आशिर्वादाचें वरस इवन म्हज्या जिवितान कोविड एक आशिर्वादाची वरस कित्याक कोविडाच्या वेळार लॉकडावनान आमच्या सुटीमाक म्हूण ल्हानशे मागण्याचो व्हिडिओ घालो आज संवसारा भर तो व्हिडिओ पावोवन देवाची उतार बळवून रितीन आज तुमी आयकोन आसा त्या तरी कोविडा द्वारे न्ही पाटी पूर्वी हांगा उतार म्हणटा परतून इकडे वाचचे आमी पूर्वी कितें घडलां ताचो उडास करिनाका नेगेटिव्ह म्हणटे राव त्या वर्स अशें जालें तशें जालें 2024 आमच्या कश्टाचे दुखाचे इराळेचे सलवणेचे लॉसाचे म्हणनाका पूर्वी कितें घडलां ताचो उडास करिनाकात आदी कितें केलां ते मोतीन हाडिनाकात पळया हांव एक नवे कार्य करतलो 2025 पळया हांव एक नवे कार्य करतलो म्हणे आमी पळया हांव एक नवे कार्य करतलो परतून म्हणे आमी पळया हांव एक नवे कार्य करतलो परतून म्हणे आमी पळया हांव एक नवे कार्य करतलो हां आतांच ते उसवाडाक येता कित्याक तुजो उसवाड तुज्या मोदें आसा तुजो उसवाड तुज्या सांगात आसा उसवाड थंय सोदची गरज ना तुज्या भितर तो उसवाड आसा तो उसवाडा थंय सदांच एक राव तो उसवाड ताळो आयक तो उसवाड म्हणटा पुता ही वाट नाही ही वाट त्या वाटेर सर तो उसवाड तुवें जिवीतच उसवाडयता आयसाया चॅप्टर 44 वर्स 2 उतार आमकां अशें म्हणटा की आज सर्वेस्परान तुका रचला
आवयच्या गर्भात तुका आकारला आवयच्या गर्भान तुका आकारला आणि तो तुका आधार तो दिता तुका आधार दिता तोच सर्वेस्पर तोच सर्वेस्पर तू अशें म्हणटा जाकोबा म्हज्या सेवका जाकोबा म्हज्या सेवका हांवें विंचून काडलेल्या हांवें विंचून काडल्या भिये नाका ह्या वर्सा देव तुज्या मुखलान वेतलो तुका राखून उरतलो सांबाळून व्हरतलो एगडी म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे डोळे आमी धांपया देवाक अर्घ दिता आसतना गेल्या त्या वर्सा कितें जालां दुखाची कश्टाची घडीता चिंतून करगोवचें नाका हे वर्स देव तुका राखून व्हरतलो देव तुका सांबाळून व्हरतलो एगडी आमची सगळी जिवी जेजू चमकार उबारया बापा वर्साच्या पयल्या दिसा म्हयन्याच्या पयल्या दिसा तुका अर्घ दिता आसतना तुज्या दैवी शक्तीन तुवें आमकां भरलाय बाप्पा आज पयलो दीस तुझे उतराद्वारी आराम करता आसतना तुझे उतार म्हणटागी तुवें हाता गेल्ल्या सर कामाचेर हांव आशिर्वादीत करतलो हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सोडचो ना म्हणून त्या उतराचेर पातयेन दीस आराम करता आसतना आमकां राखून व्हर आमकां सांबाळून व्हर वायट हातून आमकां निवाळ देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवीन सुटकला पळय दैवी शक्तीन तूं आमकां भर आशीर्वादीत कर सगळ्या उण्यापणांतावन काळोखाच्या अंधकाराच्या पदवेतावन आमकां निवाळ तुज्या कृपेन आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या कानाच्या सकयल एक गुळो जाल्लो ते कितें जायत काय म्हूण म्हाका जायती भिरांत दिसतली त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागची देवाची उतरां काणून घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागतलें दनपारच्या 3 ते 4 वरांच्या आराधनाच्या वेळार ब्रदरान खंयचे सुवातेर तुमकां दूख आसा या पिडा आसा थंयसर हात दवर मागा म्हणल्या वेळार हांवें म्हज्या कानाच्या सकयल हात दवरले आनी थंयसर असलो गुळो नपैंत जावचे खातीर मागलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी तक्षणच तो गुळो नपैंत जाला देखून हांव धन्यदेवाक काळजांत थावन अर्गां दितां साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार एक भयण देवान तिच्या नातवाच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हज्या नातवाक एक बरें कॉलेजींत एडमिशन मेळचे खातीर आमी मागून आसल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल तांचे कडचे देवाची उतरां काणून घेवन सदांच आमी रिपीट करून मागणें केलें देवान आमचें मागणें आयकलें आनी म्हज्या नातवाक आतां आमी खंयच्या कॉलेजीक अपेक्षा केल्ली गी त्याच कॉलेजींतच ताका सीट मेळ्ळां देखून धन्यदेवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता साम चॅप्टर 36 वर्स 23 आमच्या कश्टान ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता म्हज्या मोगाचेनो साम 91 वर्स 1 to 16 सगळी आमी सांगात म्हणून उसारया देवाक अर्घ दिवया आनी सांगात म्हणया वेळार जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे तूं म्हजो देव तुजेर दवरता म्हजो विश्वास तो तुका निवारतलो शिकाराच्या पासांतलो आनी मरणादीक पिडेंतलो आपल्या पाकांनी तो तुका धामतलो ताच्या पाकाटीच्या पंदा तुका आसरो ढालांनी कवच ताचे विश्वास रातच्या आकांताच्या दिसा वेळार भोंवतल्या बाणाची कसलेच भिरांत तुका आसचेना काळोखान भोंवतल्या मारीच्या पिडेक दनपराच्या नाश करतल्या कर्गाक तूं भियोंचो ना तुझे कुशीक 1000 जाण मरण पडपी आनी तुझे उजव्याक 10,000 तरी तुझे सरशीक कसलेच वायट पावचे ना खरेंच तूं तुज्या दोळांनी पळयतलोय आनी नश्ट्यांक कसली मजुरी देखतलोय कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो परमोन्नत देवाक तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय कसलेच वायट तुजेर येवचे ना मारीची पिडा तुज्या तंब सरशीन पावची ना तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या फत्राक तुजो पांय आदळना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले सिंहाचेर आनी सर्पाचेर तूं चलतलोय तरुण सिंहाक आनी नगाक मस्तितलोय तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता
अकंतांत हांव तुज्या लागीं आसा ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता लांब आवक दिवन ताका ददुशी करता म्हजें तारण पळोवंक ताका फोव करता उतार अशें म्हणटागी म्हज्या मगचनो की त्या सर्वेस्प तुजो आसरो परमोन्न देवा तुवें तुजे कोटे करून घेतलाय त्या खातीर कसलेंच वायट ह्या वर्सा तुजेर येवचें ना हर एक घडी हर एक वेळ हर एक जाग्यांनी आमी परमोन्न देवाक आमचो आसरो करून घेवया कसलेंच वायट आमचेर येवचें ना सगळ्या वाटांनी तो आपल्या दुतांक दान आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो सिंहाचेर सर्पाचेर आमी आज सल्ल्या वयसालारी खंयची सकत आमचेर जैत उरची ना कित्याक परमोन्न देवाचो आसरो तेज्या सवळेंत आमी रावल्ले वयसला तसो देव आमकां राखून उरता सांबाळून उरता हांगाचे दोन टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण कुवेट थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी 2 वर्सांची विजा मूक धरली आनी परत्यान म्हाका खाली 1 वर्साची विजा मारूंक जाय आसली पूण म्हजो एम्प्लॉयर आयकनासलो तो जायते पयशे विचारतलो आनी 2 वर्साची विजा मान दिता म्हूण सांगतलो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी म्हजे प्रॉब्लेम सांगून म्हजे खातीर मागा म्हूण आमी विनंती केली. ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें आनी ती उतरां रिपीट करून आमी सदांच मागणें करूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां हांवें कशें आशिल्लें तशें ती 1 वर्साची विजा म्हज्या एम्प्लॉयरान म्हाका मान दिला. सगळे म्हजे प्रॉब्लेम सॉल्व जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 141 वर्स 9 म्हाका मांडलेल्या पासांतलो वायट करतल्यांच्या संपल्यांतलो म्हाका राग. एक बहीण तिच्या जिवितांत देवान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव पोड म्हज्या हाताक मार जाल्लो आनी म्हज्या हातान कठीण दूख आसतलें आनी कसलेंच काम करूंक म्हाका जायनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लक्ष देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागून आसलें. अजा पितरान म्हणलें बरी 2 दिसांनी म्हजो हात कंप्लिटली गूण जालो देखून हांव धन्य देवा काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 144 वर्स 1 सदैव जावन सर्वेस्पोर म्हजे खडप तो म्हजे हात झुजाक तयार करता आनी म्हजी बोटां लढायेक आयती करता. म्हज्या मगचनो 1 तारीख जावन आसा बागी 9वें वर्स एंटायर डिवायन मर्सीच्या टिमा द्वारे सगळ्या कोंकणी कावन्सिला द्वारे बागी 9वें वर्स आमी जणेकली तुमच्या खातीर बरें मागता. तशेंच फलाम ब्रेसराचो दीस जावन आसा एनोस केल्ल्या पण लायव्हाचे मागणे जावंक न्ही लायव्हाचे मागणे जावंक न्ही 4 तावन 6 पवित्र सक्रामेंत भायर आसतलो कावन्सिलींग आसतलें. तशेंच 7 तावन 9:15 डेलिव्हरन्स इन्नर हिलिंग सर्वीस ह्या व्हडा संख्यान आनी सोमेची सकत अनुभव करा. 4 ब्रेस्तरां सुटके खातीर विशेष मागणे आसतले. आज दनपरां 2:45 पवित्र सक्रामेंताचे आराधन सुरू जातले आनी एवकरिस्ट मिरकरचो पयलो दीस जावन आसा 2:45 to 4 o'clock आनी दैविकाचे मागणे आनी पेकोणीचे जण एकल्या लिंक धडा भाग घेया व्हडा संख्यान आनी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. फर्स्ट फ्रायडे सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल म्हज्या मगाचनो हर एक वर्सा हर एक म्हयन्याचो पयलो शुक्रार त्या सुवातेर आसता. हे वर्स आशिर्वादाचे बेसांवाचे आनी कृपेचे विशेष एनॉयटिंग मागणे आसा त्या दिसा. परतर म्हणटा विशेष एनॉयटिंग मागणे डिकन सिल्वेस्टर डिकन एव्हरेस्ट हांव आनी एंटायर टीम आनी ह्या त्या सुवातेर आसतले. फर्स्ट फ्रायडे सकाळी 10 वरां तावन 3 वरां पर्यंत अर्घवाकाणी शिकोण मिसाचें बलिदान पवित्रचो विशेष आराधन थोडी उतरां ट्रान्सलेट इंग्लीश आमी करतले. भुरग्यांक तरणाटे घेवन येया आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करया. सांगा एकामेकाक. म्हज्या मगाचेनो डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की त्या सुवातेर तुमकां कळीत आसा जानेवारीच्या 4 तारीख म्हणल्यार ह्याच शेनवारा म्हयन्याचो पयलो शेनवार येया व्हडा संख्यान सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत हांव फादर अब्राहम डिसोसा तशेंच फादर अनिल किरण इतर ह्या जाग त्या सुवातेर आसतले अर्घवाकाणी शिकोण मिसाचे बलिदान विशेष पवित्र सक्रामेंताचे आराधन म्हयन्याचो पयलो शेनवार सांगाता मेळोन देव अर्घ दिवन हो म्हयनो आशिर्वादाचो हे सगळे वर्स आशिर्वादाचे जावं दी. आमेन. म्हज्या मगाचनो 21 एवकरिस्ट मेरिकलां भाग घेवन सोमीचे सकत आमी अनुभव करया. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव काम करतना म्हज्या दोळ्यांत क्लोरेक्स पडले आनी त्या वरवीं म्हजे दोळे हुलपूंक सुरू जाले आनी कठीण दूख सुरू जालें आनी म्हाका कांयच दिसनासलें. त्या वेळार हांव जायती घबरली आनी देवाच्या उतराचेर आनी जेजूचेर विश्वास दवरलो
आणि आम्ही सकाळी दनपरा आणि संजेर ऑनलाईन येऊनच्या मागण्यान सदांच भाग घेता त्या वेळार म्हज्या मतीक उडास आयिल्ले देवाची उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून जेजू लागी मागलें. जेजून म्हाका तक्षण एक दैवीक अनुभव दिलो. एक थंड वारेशें म्हज्या दोळ्यांनी आयलें आनी तक्षणच हांव कंप्लिटली गूण जालें. सगळें दूख सगळें पयस जालें आनी म्हज्या दोळ्याक आतां स्पश्ट दिसता म्हणून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुजलेमान तुमकां बुजवण मेळटली. एक भयण दुबय थावन ताच्या घोवाच्या जिवितान देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक कामांत थावन काडच्यार आसलेली आनी ताका वॉर्निंग दिल्लेलें आनी 2 म्हयन्याचें ग्रेस पिरियड ताका दिल्लेलें. 2 म्हयने उपरांत ताका दुसरें काम पळयचें म्हूण सांगून ताच्या कंपनीन ताका सांगलें. त्या वेळार आमी जायते बेजारान बुडल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालून हे सगळे प्रॉब्लेम पयस सरचे खातीर आमी मागणें करून विनंती केली. देवाची उतरां तांचे लक्ष आमी काण घेतलें आनी कंटिन्युअसली रिपीट करून म्हज्या घोवा खातीर आमी मागूंक सुरू केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी त्याच कंपनींत कसलेच प्रॉब्लेम नासतना दुसऱ्या डिपार्टमेंटांत म्हज्या घोवाक काम मेळ्ळें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. शार्लेट नरोन्ना म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ते म्हणटा हांव एका जाग्यार रेंटेड घरांत रावताली आनी त्या घरांत जायते प्रॉब्लेम्स आसले. उदकाचे समस्ये, हुंदरांचे समस्ये असे जायते समस्ये थंयसर आसले. त्या देखून हांव घर चेंज करूंक सोदताली आनी बरें रेंटेड घर म्हाका मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालीं आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून हांवें मागणें केलें. देवाचे कृपेन आतां म्हाका दुसरें बरें रेंटाचें घर फावो जाला. थंयसर कसलेच प्रॉब्लेम्स ना आनी हांवें मागिल्लें तशेंच म्हाका देवान दिल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 1. पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय थावन येता म्हजो आदार. वर्स 2. सर्वेस्परा थावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. एक भाव गोंयांत थावन देवान तिच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा म्हज्या मेवण्याची बर्थ सर्टिफिकेट करेक्शन करचे खातीर एका लॉयराक आमी पयशे दिल्लेले आनी ते करेक्शन करूंक आमी विनंती केल्लेली. कितले फावटी ताणें ट्राय केले रे, जायतो तेंप गेलो. सुमार 6 म्हयने ताणें ट्राय केले तरी ताचें बर्थ सर्टिफिकेट सारकें करून ताच्यान जालें ना. त्या वेळार आमी जायते निराशी जाल्या आनी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालीं आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून मागणें केलें. सकाळीं दनपरां सांजेर युट्यूबरांच्या मागण्यांत कळनासतना आमी ह्या पिटिशना खातीर मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी आतां म्हज्या मेवणेचें बर्थ सर्टिफिकेट करेक्ट जाला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 85 वर्स 9. ताका भियेतल्यांक ताची सडवण लागीं पावला, ताची महिमा आमच्या देशांत वस्ती करतली.